Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Shaleen. Husband of Suchana Seth, Venkataraman, has said that there is no justice that he expects from the case but wants relief for the children who are stuck in such cases across India. Raman arrived at the Kalangud police station on Saturday and gave a statement in connection with the murder of his 4-year-old son. Accompanied by his legal representatives, Raman was asked about the relationship he shared with Suchana and also about the custody problems leading to the day of the incident. The lawyer of Venkat has said that they will have to continue being in Goa for some more sessions of statement recording. Sources also informed that Raman confronted Suchana on Saturday. No questions, please. No questions now, please. Just say something. Sir, anything you want to share about Suchana? No question. I will answer questions. Please, wait for some time. Okay? Sir, namaste. A 34-year-old Navy staff member, Rutul, lost his life in a self-accident on the highway at Varunapuri, Vasco. The incident, which occurred on Friday at late night when Rutul collided with a parked vehicle. The emergency services and the police rushed to the scene. Despite rushing to the nearest medical facilities, Rutul succumbed to the injuries. A 34-year-old Navy staff member, Rutul, lost his life in a self-accident on the highway at Varunapuri, Vasco. The incident, which occurred on Friday at late night when Rutul collided with a parked vehicle. The emergency services and the police rushed to the scene immediately. Despite rushing to the nearest medical facilities, Rutul succumbed to injuries. Kiran Borkar for Herald TV. A major accident has been reported at Nuwe Junction between a rickshaw and a car. The high-speeding car rammed into a rickshaw approaching from another side and dragged it 10 meters away. The rickshaw driver sustained major injuries and has been shifted to GMC for treatment. Here's more. Major accident was reported at Nuwe Junction on Saturday, wherein a high-speeding four-wheeler rammed into a rickshaw approaching from the other side. The rickshaw driver has been severely injured and has been shifted to GMC for treatment. The eyewitnesses and the locals said that the non-functional traffic signals is a major reason for the frequent accidents on this junction. Accident मरे आता पण आता ॲम्ब्युलन्स आपण 20 मिनिटा मागे ॲम्ब्युलन्स दिला सिरियस सारखं सिरियस आणि वो गाडीवाला होतो असं तो ते ब्रेकाचे पाय झाले ना कमी 180 स्पीड असतो असले ॲक्सिडेंट जाता आमचे रिक्षा एसवी झालो रिक्षा बोगमाळाच्या ह्याचा बोगमाळा गेलो तो सकाळी हा थिंगसन येतो थिंगच्या उडे आणलं पण थिंगच्या बरं पोचला ते 180 जरी स्पीड असतली हा स्पीड आहे म्हणणार हे सिग्नल पण आता टायटानं सगळं कामां वयता खूप जण आम्ही बी असतात बिझी हे सिग्नल कितले ओपन जाता सिग्नल चलनासले सिग्नल चलनासले दिसता आता आमकां जर खबर चलना म्हणजे चलत ना चलना बंद बंद आसा आता बंद आसा आता ॲम्ब्युलन्स फोन केला लोकांनी 20-25 मिनटां ॲम्ब्युलन्स येवपाचे हा सरकारान मिस्टेक करना कोणा मिस्टेक करना कितें म्हणपाचें सांग तूं सांग ही गाडी पळय 180 तेका कितें करपाचें हांगा मरे दुबयसून आतां सौदीक आयलो जावपा जाय तेका तो मेलो जाल्यार एका मारून उडोवपाचें ते भाशेन उडोवपा जाय हांगा कितें कोणाक विचारपाक येना कोण गोरमेंट विचारना तेका लागून हें जाता रिक्षा ओली ड्रायव्हर आसलो पॅसेंजर सोडून येयल्लो. Gold ornaments valued at rupees 1 lakh were reported stolen from MS Lotlikar Jewellers in Vasco on Friday. The jewellery shop owner filed a formal complaint regarding the incident, providing CCTV footage wherein the theft has been caught. The police have initiated the investigation. शॉपार एक चोरयेचो इन्सिडेंट घडला सकाळचे अप्रॉक्सिमेटली 11:30 दोग जाण दादले आयिल्ले तेणी कॅप घातिल्ली आनी चश्मा घातिल्लो सो तेणी येवन आमचे स्टाफ आसले आमच्या शॉपाचे सो ते दाखयता आसतना ताणें हातचाली करून एक झपकून बँगल्स काडले ते आमच्या CCTVचेर क्लियरली दिसती पडटा वेट अप्रॉक्सिमेटली बँगलाचो आशिल्लो 11.2 ग्रामच्या आसपास व्हॅल्युएशन अप्रॉक्सिमेटली तेजे 1 लाखच्या आसपास अशें अंदाजान जाता. ओके मागीर तुमकां आयडेंटिफाय जाला मनीस बी कितें CCTV वयल्यान तो दिसता तेजो फेस कळटा अंदाज कॅप घातला आनी व्हडलो चश्मा घातला ताणें
दोग जाण आशिल्ले. आता तुम्ही पुलीस कंप्लेन बी करपाचे? हय, आमी आतांच आमकां तो इन्सिडेंट आमकां कळ्ळा आतांच, सो आतां आमी वतले पुलीस स्टेशनार आनी आमी कंप्लेन लॉज करतले. स्टॉक काउंटिंग करतना सांपडलो? हय, सकाळचो इन्सिडेंट जाला. रातचो आमी जसो आमी स्टॉक काउंटिंग करतात क्लोजिंगा टायमार, सो त्या टायमार आमकां ते कळ्ळें की एक बँकेल आमकां शॉर्ट येता. सो आमची CCTV फुटेज आमी चॅक केली आनी त्या प्रमाणे आमकां कळ्ळें की अशें जाल्लें आसा. हेच्या पयलीं कस्टमर तो येयलो अशें कितें खबर? ना, हे पयलीं त्या कस्टमराक आमी केन्ना पळोवना. हिंदी उलयताले ते, सो आनी ताका पयलीं आमी केन्ना पळोवना. बट कितें घेवन कितें आयटम कितें चाललो तेंच्या तशें पळोवपाक गेले? हय, पयलीं तेणी बारीक आयटम विचारलो. रावंड इयरिंग आसता आमची भुरग्याची घालपाची, ती दाखयली. ती ऑपोजीट सायडीन आशिल्ली. सो मागीर ते हे सायडीन आयले. सो हे दाखय ते दाखय अशें करून ताका स्टाफाक तेणी घुसपायल्ले. कितले जाण आशिल्ले ते? ग्रुपान येयल्ले काय? ना, ते दोग जाण आशिल्ले. दोन्ही दादलेच? दोगूय दादलेच आशिल्ले, हिंदी उलयताले. एनी मेसेज फॉर अदर म्हणजे ज्वेलर्स टू बी केअरफुल बी अशें कितें? हय, आतां ह्या दिसांनी तुमकां खबर आसा गोल्डाची रेट वाडल्या, चोरयेची घटना घडीत आसतात, खूब वाडल्या केसीस. हांव म्हणटा ज्वेलरांक जाता तितले कॉशन घेवपाची, केअर घेवपाची, स्वताक प्रोटेक्ट करपाक इन्शुरन्स करात. सो तुम्ही आता पुलिसांक बी अपडेट करतले? हय, डेफिनेटली आमी आतां पुलीस स्टेशनार वतले आतां आनी पुलीस स्टेशनार सगळी एक्झॅक्टली कितें केस जाले ते समजायतले, तांकां एक्झॅक्टली एक्सप्लेन करतले. ओके. आनी लेट्स होप दॅट हे बेंगल्स आमकां चोर सापडटा बेगीन बेगीन. Environment Minister Alexia Sequeira said that issue pertaining to sand mining will be resolved soon. Minister further asserted that within a month or two, the government will have finalized permission for sand mining. Watch. See, we are going. I think within a month or two, we will have finalized permissions for sand mining. We would try and resolve the issue pertaining to sand mining. There are certain restrictions that have been imposed by the NGT vis-a-vis issue of permits for sand mining. So that we will take up a little later. But at the moment, we will go till the point there are no restrictions. I think the services of NIO have also been sought to identify. Social worker and resident Roxino D'Souza submitted memorandum to the local MLA Anton Vaz requesting to install speed breakers at Consua Junction after a fatal accident took place on the junction on Friday. D'Souza emphasized importance of speed breakers on this junction as the vehicle move on high speed as it is a highway. MLA, upon receiving memorandum, inspected various junctions on the highway stretch, especially the Consua Junction. आता काल एक तो ॲक्सिडेंट झाला, तेजेर लोकांची बोवाड जाला की MLA कितें कोता, MLA कांय चोयना, असो एक लोकांचो इशू जाला. सो थिंगा सांगपा म्हणटा जाल्यार MLA थिंगा ताबडतोब धांवन येयला आनी MLAन आज पयले सगळ्यांक तिचो स्पेशल मिटींग मागिल्ले सगळे ट्राफिकाक, दुसऱ्या पंचांक आनी सगळे लोकांक. हितून MLAचो कसलो गुन्यांव ना, हितून गव्हर्मेंटाचोय गुन्यांव ना. आमी हे मुखार हाडपा जाय, तांकां खबर आसता कितें जाता काच जाता. सो हांवें मेमोरंडम दिला सराक सांगपाक की हे दोन जंक्शन जी आहाय स्पीड हिंगा क्विनी नागर आनी हिंगा कोणसुआ जंक्शन आनी वेर्ना, सो दीस इज वेरी जायते एक्सिडेंट जायत आहाय. आतां थिंगा आतां उलयले ते भाशेन थिंगा म्हणटा कोण स्पीड ब्रेकर जाय, कोण सिग्नल जाय. सो ही सिग्नलां हे स्पीड ब्रेकर जावपाक चड टायम लागतलो. आमी सराको रिक्वेस्ट केला की आमकां थिंगा एक पुलीस आयो, ट्राफीक पुलीस आयो की बाबा ह्या सिग्नलाक थोड्या वेळार पासून सिग्नल आमकां लोकांक ट्राफिकाक लागले, कित्याक हे स्पीड ब्रेकर आनी कितें जाता म्हळ्यार वगोचा. काल एक इन्सिडेंट जालो आमचो कोणसुआ ते जंक्शनार आनी आमचो भाव फ्रांसीस सिल्वा हो एक्सपायर्ड जालो आनी हे इन्सिडेंटा लागून म्हाकाय जायतें दूख जालें आनी ताका लागून ताबडतोब हांवें आयज आमचें जें डिपार्टमेंट जें आसा, जावं ट्राफीक, जावं RTO, जावं PWD, जावं आमचे बाकीचे डिपार्टमेंट जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तांकां सगळे आयज ऑफिसर हांगा आयिल्ले, आमचे रिप्रेझेंटेटीव डेप्युटी कलेक्टराचे देखून आसले आनी हाचेर आमगे भरपूर आमचें भासाभास जालां. कित्याक हांगासर आमी हेजेन फुडें आमी कितें करपाक जाय, जावं हे इन्सिडेंट जायना जावपाक, हे आमी कशें करून आमी लोकांक एक्सिडेंट जायना जावचे अशें म्हणून आमी आयज डिसिजन घेवपाक आयज आमचें डिसिजन जाल्लें आसा. अशें हांवें तिका रिक्वेस्ट केलें जाता तितले बेगीन जे हांगासर आमकां सिग्नल जाय, सिग्नलाकूय ते म्हणटा व्हेरी डिफिकल्ट म्हणटा, पूण ना आमी डिफिकल्ट कित्याक आमी कशेंय तरी करून आमकां हें आमच्या सिग्नल हें जावपाक जाय, नाजाल्यार ते म्हणटा आमचे रावलर तेवूय घालपाक इल्ले प्रॉब्लम आसा अशें म्हणटा ते. पूण अशें जालें जाल्यार आमी लोकांक कशें सेफ करतले, सोल्युशन कितें
हाचेर आमी आज डिस्कस जाला आनी हांवें तेका सांगला जातले बेगीन जे आमचे सिग्नल हांगासर जावपाकूच जाय म्हणून. Goenka Ekpaul, Eksaranche, along with Konkani Bhasha Mandal, Goa, and Ravindra Kelekar Daya Mandir will be commemorate Osmitai this at Ravindra Bhavan, Margao. To mark the occasion of Opinion Poll, a state-level quiz on the theme Goa is organized for high school students, wherein over 100 teams will participate. आणि 16 जानेवारी दिसाक रवींद्र भवनाक मडगांवां हो दीस वेगळ्या कार्यावळींनी घडोवपाचो ह्या दोन्ही संस्थांनी संकल्प केला. तुमकां एकूणच कार्यावळीचे विशीं आमचे अन्वेषाबाई सिंगबाळ सांगतले, कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष आशिल्ले, आनी ताजे उपरांत प्रशांत बाब नायक एकूणच कशे तरेचो उद्देश ह्या कार्यावळी खातीर दवरिल्लो आसा ताजे बद्दल तुमकां विस्तारान सांगता. म्हणजे सकाळची जी कार्यावळ आसा तातूंत सुरवातेचो जो म्हत्वाचो भाग आसा तो राज्य पावंड्यावयली प्रश्न मंजुशा सर. रवींद्र केळकर ज्ञानमंदिर कोंकणी भाशा मंडळ फाटलीं 2 वर्सां ही प्रश्न मंजुशा सर्त घडोवन हाडटा आनी अंदू 3रे वर्स अंदू गोंयकार एकपावल एकचाराचे हांच्या गोलबालबान ही सर्त जाता आनी आयज ह्या सर्तीची ऑनलायन मुळावी फेरी जाली, जंय 45 शाळांतल्यान 118 टिम्स पार्टिसिपेट जाल्ल्यो आनी ताची जी सेमी फायनल आनी निमणी फेरी जी आसा ती 16 तारखेर सकाळची जातली. रवींद्र भवनाच्या कॉन्फरन्स हॉलान सकाळच्या 9:30 वरांचेर ती सुरू जातली. सकाळच्या 10 वरांचेर गोंयांतल्यो कांय वेगवेगळ्यो शाळा पथनाट्यां सादर करपाचें आसा. हातूंत निराकार विद्यालय माशें, दिनी एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट कुडचडे आनी सर्वोदय हायस्कूल कुडचडे तशेंच कोंकणी भाशा मंडळाचे रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिर हांची पथनाट्यां सादर जातली. ते भायर सांस्कृतीक कार्यावळ, नाच, नाटकुली अशे तरेची सांस्कृतीक कार्यावळ्यो बी ह्या दिसा थंय घडोवल्यो. Encouragingly, Leslie Pereira, a dedicated beekeeper hailing from Cavalossim in Goa, is advocating for the younger generation to proactively venture into honey production, particularly those already engaged in agriculture. Pereira highlights the advantageous nature of beekeeping, emphasizing its ability to yield more with minimal effort. Leslie Pereira, a passionate beekeeper from Cavalossim in Goa, is encouraging the younger generation, especially those involved in agriculture, to actively consider taking up honey production. Pereira emphasizes the benefits of beekeeping, highlighting that it offers higher yields with minimal efforts. मेरा गांव केळशे कावलसी. सो ये बीकीपिंग हांवें स्टार्ट केलें पॅन्डेमीक कोरोना टायमार. सो कोरोना सम पीपल हॅव फ्लॅटन, हांव रायज जालो. सो आय नेवर गेव अप. कोरोना म्हणजे एक्झाम्पल इतलोच सोडूंक येना. सेकेंडली तुमचे आमी 4 वर्सां गेले उपरांत हांवें 1-2 बॉक्सां घेतल्यो. 2 बॉक्साची 3 केली, 3चे 4 अशें वाडयत गेलो. सो आय नेवर गेव अप. कॉलनी गेली, परत आयल्यो, पोते फील केल्यो. सो हे अशें हांवें करून आमचो गांवचो सरपंच डिक्सन वाज म्हाका सपोर्ट मेळ्ळो. तेन्ना तो सरपंच आसतना ही वॉज इन बायोडायवर्सिटी चेअरमॅन. ताणें म्हाका बॉक्सीस दिल्ली, एम्प्टी हायव्स. तातूंत हांवें डिविजन करून भितर घालून न्हू. सो फुडें वचत रावलो. अशें करून जालें आमचें बरें. सो इट इज स्टील गोईंग गूड. कितलें जातालें तुका स्टार्टींग प्रोडक्शन कितलें जातालें? प्रोडक्शन म्हाका जातालें इनिशियली म्हाका 9 किलो तशें जाल्लें 3-4 बॉक्साक. सो हांव म्हणलें आतां स्कोप आसा, एनवायरमेंट फ्रेंडली, इज गूड फॉर द पॉलिनेशन. हांवें म्हणलें वाडोवया. सो आय हॅड वेरी डीप इंट्रस्ट इन दॅट न्हू. सो रिसर्च करून हांवें हें वाडयलें. वाडयले उपरांत म्हाका एटलीस्ट 35 बॉक्सेस हांवें केल्ले. Nuvei veterans secured a hard-fought victory over Rashol veterans with a 3-2 win via a tiebreaker at the DSYA ground in Kurturi. The match was part of the 4th All Goa Veterans Football Tournament organized by the Batora United Club. The action-packed game saw both teams displaying skillful plays and near misses, keeping the spectators on the edge of their seats. In the first quarter, Francisco Colasso of Nuvei missed a golden opportunity to tap in an open goal, setting the tone for a closely contested match. Rashol's Diego Cardozo 10 minutes later narrowly missed the target with a powerful shot. Nuvei veterans secured a hard-fought victory over Rashol veterans with a 3-2 win via a tiebreaker at the DYSA ground in Kurturi. The match was part of the 4th All Goa Veterans Football Tournament organized by the Batora United Club. In the first quarter, Francisco Colasso of Nuem missed a golden opportunity to tap in an open goal, setting the tone for a closely contested match.
In a Konkani Riddles contest, today's Parkone is presented by Mario De Vasco. Mario Pereira, properly known as Mario De Vasco, is an institution in its own might. Though born in Nairobi, Kenya, he is a real true-blooded Goan who has excelled himself on the theatre stage as a child artist, singer, actor, writer and theatre producer. He has presented his theatre globally, entertaining his audience with dedication and devotion to the Konkani stage. He has also acted in Konkani films as well. Here is an accomplished theatrist who has done Konkani proud with his theatre works. Enjoy this 26th Parkone of the contest, Parkone Kite Desang, from Chikali Biocrusaders. मोगाडिस्तान मारियो दे वास्को पयले स्वते चिकाली बायोक्रुसेडर्स हांकां म्हजी परब दिता आनी हे आदल्याचे गोंयचे दायज आदल्याची परंपरा तांणी जिवी दवरली देखून तशेंच बाब सिरील फेर्नांदीस हाका हांव म्हजी परबी दिता आनी तुमकां सगल्यांक गोंय आसलेल्यांक गोंयचे भायर आसलेल्यांक नव्या वर्साची कुशाल बरीत नवें वर्स आवडेता आनीक एक पारकोणे आयज हांव तुमकां घेवन आयला गेल्ले फावटी इस्पोड्याक इस्टर्न US टॅक्सेस ह्या गांवांत रावन हांवें एक पारकोणे घातलेले आनी त्या पारकोण्याचो जबाब साबार लोकांनी दिलोलो आनीक आयज ही पारकोणी आयज गोंयांत न्हय पूण गोंयच्या भायर देखून शिपडलेली आसात जायत्यांनी हे स्पर्धेक भाग घेतला तर कान फुलोवन सिटीदान आयकात चिमटीभर कापशी मूठभर हापशी कितें तें सांग आनीक पावटी म्हणटा चिमटीभर कापशी मूठभर हापशी कितें तें सांग आयज हे गोंयचे भुंयेर रावन गोंयचे हेरिटेज प्लेसीस रावन हांव हे तुमकां पारकोणे घातला हाचो जबाब तुमी क्रुसेडर्स चिकाली बायो हांकां पाठयात आनी साबार इनामां जिखून घेयात सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.